धांवते जिपीचेर आंब्याचें झाड पडून एकलो जखमी जालो, जाल्यार ड्रायव्हरा सयत 2 जाणांक कांयच जावंक ना. ही घडणूक बेरेस्तारा सकाळीं 11 वरांचेर सांखळे आमोणें रस्त्या वयल्या गांवठण वाठारांत घडली. केशू पळ अशें जखमी मनशाचें नांव आसा. तो PWD खात्याचो कर्मचारी आसा. उपचारा खातीर ताका हॉस्पिटलांत व्हेले. मजगतीं उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी झाड कापून रस्तो मेकळो केलो. गाडी आवाज येतालो. आतां कसो कसो तो कळना तुका देंवतीक आसतना. तेन्ना हांव देंवता जाल्यार म्हाजी सायडीक हांव चालू गाडी आहा, चालू गाडी आसता आसतना हांव घोव घोर पडलो. तो गाडी स्टॉप जाली. स्टॉप जायना बरोबर ताका भायर सरोंक गावना आमकां. दुसऱ्या वटेन पॅक जालें. हांव सीट वांकडें करून भायर सर, फाटल्यान जाणा फाटल्यान दार उगाडटा, तिनूय फाटल्या दारान भायर सर गाडी ना. लोक आमचो शरीर ना हो केसो पळ म्हणटाले, तकलेक लागला तांकां हेका तकलेक पाहिजे. आनी म्हाका ना रस्ते ते पोवचे म्हाजेर कोण.